नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आज आमी थोडक्या भितर गजाल करतले ती म्हटल्यारूच एसटी रिजर्वेशनाची. नोटिफिकेशन येवन 2 ते 3 दीस जाले. जायत्या स्थळाचेर जायते पॉलिटिशियन जे आसा हांच्यांनी तांचे कौतुकूय केल्ले आसा, सरकाराचेय कौतुक केल्ले आसात. कारण हे आता एसटी रिजर्वेशन बील जे आसा हे 2027 हे जे एसटी जे भाव आसा हांका आरक्षण मेळटलें काय कितें 27 हो मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आता ह्या खातीरूच जे एसटी समाज जो आसा हाणें पणजेच्या आझाद मैदानाचेर एक सभेचे जे आसा हे आयोजन केल्लें 13 तारखेक आशिल्लें, 13 ऑगस्टाक. पुणून तांकां काल खंय तरी एक कळ्ळें की जे तेंच्यांनी जे परमिशन मागलेलें ते परमिशन जे आसा हें कॅन्सल जाल्लें आसा. जाल्यार आयज सकाळीच तेंची मिटींग जाली. मिटींग जाल्या बरोबर ते मिटिंगेक आमी पळयलें जायते तेंचे जे एसटी लिडर जे आसा हे त्या मिटिंगेक आशिल्ले आनी तेंचे भितर जेन्ना मिटींग जाली मागीर जेन्ना तेंच्यांनी प्रेसाक येवन सांगलें की हे जे आमचे जे उठाव जो आसा हो आमचो क्रांती मैदानाचेर जावपाचो आशिल्लो, आझाद मैदानाचेर जावपाचो आशिल्लो, तो आमी क्रांती मैदानाचेर व्हरता. क्रांती मैदान खंयचें तर म्हाड्डोळचें. म्हाड्डोळ जो ग्रावंड आसा जो रस्त्या सायडीनूच त्या ग्रावंडाचेर जे आसा हो जो आसा तेंचो हो मेळावो जातलो, तेंचे गेट टुगेदर जातले थंय. थंय आतां कितल्या मोठ्या प्रमाणात लोक आसतलो तेंचो, कितल्या हजारांची थंय कॅपेसिटी आसा हें पळोवचें पडटलें. थंय कितें घडटा तेंवूय पळोवचें पडटलें. एक इतिहास आसा, जायते फावटी अशा पद्दतीची आंदोलनां जाल्यात थंय कोणाक ना कोणाक तरी आपलो जीव गमोवचो पडला तेन्ना सरकाराक खंय तरी जाग येयल्ली आसा. पयलें आंदोलन जर आमी पळयलें आसा जाल्यार 1966 आंदोलन जें आसा हे सावयवेऱ्यां केरी वाठारांत भूतखांबवा ह्या वाठारांत हें आंदोलन जालें आनी निलेश नायक हाका थंय मरण आयलें. तो निलेश नायक जो आसा हो थंय शहीद जालो. मागीर जें जालें 2011 आंदोलन उठाचें आंदोलन जालें आनी त्योच तेंच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो, 12 मागण्यो आशिल्ल्यो. तितूंतल्यो जवळ जवळ 9 मागण्यो सुमार तेंच्यो ज्यो आसा ह्यो पुराय जाल्या अशें म्हणून आयकपाक मेळटा. पूण तेंची मेन मागणी आशिल्ली ती म्हटल्यारूच पॉलिटिकल रिजर्वेशन. हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन कितलीं वर्सां जाले ते मागता पूण तेंच्या पदराक जें आसा हें आजून मेरेन कांय येयना. पयर जेन्ना तेंचो यूथ जो आसा जेनझी हांचे जेन्ना एक सभेक जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना जायते यूथ तेंचे थंय आशिल्ले. युथांनी जी भाशणां केली त्या भाशणाचेर अशें कळटालें की ही जी 13 तारखेची जी सभा जी आसा तेंचे गेट टुगेदर जे आसा हे खंय तरी बरेच मोठ्या प्रमाणात हेजो स्फोट जावपाचो आसा काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. जायते कडेन चर्चाय अशी जाता की ज्या पद्दतीन उठा आंदोलन जाल्लें त्या आंदोलना पेक्षा हाजो धग जो आसा हो चड लागतलो काय कितें होय मोठो प्रश्न निर्माण आसा. आनी हाजो दबाव जो आसा हो सरकाराचेर निश्चितूच येयल्लो आसा. म्हणून अशें दिश्टी पडटा, अशें जायत्या स्तराचेर उलोवणे जातात की तांकां जें परमिशन जें आशिल्लें हें पणजे आझाद मैदानाचेर तें थंयच्यान डिनाय जाल्लें आसा. सो हेजो एक भाग आसपाक शकता अशें लोक उलयतात. आतां म्हाड्डोळा जें आसा, म्हाड्डोळा हाजें पुराय जें आंदोलन जें आसा, आंदोलन म्हणच्या पेक्षा तेंच्यांनी म्हटलेलें आसात की हे जे आसा हे गेट टुगेदर आमचे आसतलें आनी हे गेट टुगेदर कितलें गरम आसतलें, हेजो धग जो आसा हो खंय सुद्दां बसतलो हें आमकां पळोवचें पडटलें. कशा पद्दतीन ह्या जो धग जो आसा हो ह्या गेट टुगेदराचो कसो बसता तो. ज्या पद्दतीन जर पळयलें आसत जाल्यार कितल्याशाच हजारांनी लोक जो आसा हो त्या ग्रावंडाचेर येवपाचो आसा अशें सुत्रा कडल्यान आमकां म्हायती मेळटा. पळयात आमी त्या दिसा थंयच्यान लायव्ह आसतले. लायव्ह अपडेट जे कितें आसा हे तुमच्या मेरेन आमी दितले. पळयत रावात. हांव दिनेश नायक.